파인애플. Hello everyone, welcome back to our channel. सर्वांना नमस्कार. सगळी कशी आसात? सो हो आमचो एनिवर्सरीचो व्हिडिओ 4th जानेवारी शूट केलो व्हिडिओ हो. सॉरी हांव मस्तो लेट पोस्ट करनासा. बट हाचे उपरांत तुमकां बॅक टू बॅक बरे व्लॉग्स पळोवंक मेळटात. सो खंयचे व्लॉग्स स्किप करनाकात. होय व्हिडिओ एंड मेसर पळया आनी म्हाका सपोर्ट केल्याक तुमकां थँक्यू. आमचे काजार जावन 5 इयर्स जाली. जेजून आमकां मस्तो आशिर्वादांनी भरला. हर एक अप्स एंड डाउन्स जेजू आमचे सांगाता सदांच आसलो आनी मुखारी जे कितें आमी आशेवन आसा ते जेजू गुर्त आसा. सो ते रायट टायमार जेजू आमकां ते फावो करतलो म्हण आमी आमची पातयेनी ताचेर दवरता. सो वी प्लेस ऑल आर ट्रस्ट इन हिम. सो आज 4th जानेवारी आनी आज आमची 5th एनिवर्सरी. सो 5 इयर्स कशी जाली म्हणत ना. मिसा गेल्ल्या 10:15 मिसाक. आमी जनरली संडेच्या मिसा वचना बट आज आमी गेल्ली. तशें आतां घरा येता मागीर मेळटा. हे 3rd नायटाची क्लिपिंग. आमची फ्रेंड्स आमगेर आयिल्लीं. मागीर आमी डिनराक म्हणून विन्नीस रेस्टॉरंट कराम आयिल्ल्या. सो आमी चिकन मांचाव सूप ऑर्डर केल्लो आनी सिझलर्स ऑर्डर केल्ले. म्हाका हांचे सिझलर्स मस्तो लायक जाता. सो तुमी कोणी ट्राय करून एपय ट्राय करा, मस्तो बरें आसता. तशें हांव इल्लें लुएला कडेन उलोवन आसा रॉल्नान काले मुळे सो ताका हांव रिएक्ट करनासलें. सो मागीर आमी डिनर करून घरा गेले. ऑलमोस्ट एक 11:30 जाल्ली आनी हांवें केक करचे प्लॅनार आसलें हांव. बट रॉलेन म्हणलो नाका कित्याक म्हळ्यार कोणी खायनात आमी दोगांय खायना बेश्टें वेस्ट जाता म्हणून आमी हांगात विन्नीसाची एक 1/2 kg केक आनी घरा वचून मिडनायट केक कट केली. सो हें 4th जानेवारीचें क्लिपिंग. आमी सकाळीं मिसाक गेल्लीं तें ऑलरेडी तुमी पळयलां. ताचे उपरांत आमी लंचाक म्हूण बार्बिक्यू नेशनाक आयिल्ल्या. सो ही आमची 5th एनिवर्सरी जाल्यार आमी कांय ग्रँड सेलिब्रेट करूना. कोणाक आपोवन अशें कांय घरा सेलिब्रेट अशें करूना. सिंपल आसलें. स्पेसिफीक कांय रिजन ना बट जस्ट लायक दॅट. अशेंच आमी जस्ट एक रॉलेन म्हणलो बार्बिक्यू नेशनाक या म्हणून मागीर आमी आयिल्लीं हांगा. सो हांगा येताना पोट इल्लें खाली आसा जें इल्लें न्हय चडूच खाली आसा जें कित्याक म्हळ्यार तितले वेरायटीज आसा हांगा. हांगा पळया बफे सिस्टम आसा. सो हांतू मस्तो आसा लायक हांवें वयल्या वयर अशें तो व्हिडिओ केला. वेरायटी मस्तो आसा वेज नॉन वेज. स्टार्टर्स धरले, मेन कोर्स, मागीर डेजर्ट, लायव्ह कावंटर्स, मागीर चाट्स, ताचे उपरांत तांचे स्पेशल डिशीज ते पुरो आसले. सो यू नीड टू बी अ फूडी ऑर तुमच्या पोटान मस्तो जागो आसा जी तरमास जाता. हें काले कितें स्पेशल चिकन सम फेस्टिवल ऑर समथींग वॉज गोईंग ऑन फॉर क्रिसमस एंड न्यू इयर काले ऑफर आसले. ऑफर न्हय सम डिशीज. सो स्पेशल डिशीज आसले. सो ताचे उपरांत हें पळय बार्बिक्यू सेटअप करना आसात. हातूंत आमचें पोट भरता कित्याक म्हळ्यार इतलें ती हाडून दवरतात. आतां पळया फर्स्ट चिकन दवरलें.
मागीर फिश आसले टिक्का ग्रिल काला म्हणटात ओके एनीथिंग यू कॅन कॉल आनी प्रॉन्स बट प्रॉन्स बरे सकट बरे आसले आनी ती साता तुमकां स्पायसी जायगी ऑर नॉर्मल जायगी कशें तुमचे टेस्ट अकॉर्डिंग ती करतात सो ಎಂತ खावनासाने आमचें पोट भरलें ताचे उपरांत हांवें सूप ट्राय केलो बिकॉज ट्राय म्हण न्ही चिकन मॅन्चो सूप आसल्यार हांव खंय सोडिना मागीर ताचे उपरांत ये ग्रिल पळया काले म्हणून रोलनाच्या तोंडान आयका तुमी काले म्हणून पायनॅपल बरें पायनॅपल ताचे पण वॉटरमेलन बार्बिक्यू आसले आनी कितले जाय तितले दितात जाय ते गडगड्यान दितात मागीर आमी स्टॉप म्हणलें हें खाली मटनाची चॉप या समथींग ताचे पण हांवें पानीपुरी खावन गेली इतले आसले दिवसून हांवें पानीपुरी खावन बिकॉज इट इज माय फेवरेट ताचे उपरांत हांव मेन कोर्स खावन येवन गेलें आमी इल्ली मटन बिरयानी मागीर शेफ्स स्पेशल एग खालें आसलें इल्ले ऑलिव्स मागीर ताचे उपरांत डेजर्टी खावन गेले कितले डेजर्ट आहले ते पुरा खावन गेले रोलनान जिलेबी आनी आयस्क्रीम खावन गेले ताचे उपरांत ताणे रबडी काल ते फालुदा कुल्फी फालुदा ते खावन गेले ते म्हजे फेवरेट बट म्हाका खावंक जावना मागीर तांणी आमकां एक केक हाडून दिली ती आमी कट केली इट वॉज सो स्वीट ऑफ देम सो आमचे एनिवर्सरी सेलिब्रेशन जालें आमी बार्बिक्यू नेशनाक आयल्या दिसता तूं हें कारा मातशें रॉलीन केदाळे येवनूच आसता जायते ताच्या ऑफिसांतून तो तांकां केदाळे पार्टी पुरान घात आसची सो तो येतना आमी म्हणचे म्हाका चान्स मेळना न्ही आनी हांव तितलें फुडी न्ही जायते आनी हांगा येवंक न्ही तुजें पोट खाली आसा जें आमचें नातल्यार जायना म्हळ्यार तें वत न्ही देखून एब्सोल्यूट बार्बिक्यू म्हणजे एक 2 years बॅक बर्थडे गेल्ले सो कशें म्हळ्यार हांगा बर्थडे आयल्यार फ्री आसता बर्थडेज मात आनी त्या पर्टिक्युलर डेयाक सो ह्या फावटी तो म्हणालो आतां काले आमी दोगांत आसची न्ही 5th एनिवर्सरी जाल्यारय आमी कांय सेलिब्रेट चड करूं ना घरा ती केक कट केली तितलेंच तशें मागीर हांव सकाळीं मिसा गेल्ली तशें मागीर तो म्हणालो आमी एक काम करया बार्बिक्यू नेशनाक या म्हण ताका खावन पुरो जाला बट म्हजे खातीर तो आयलो बरें आहलें फूल जालां म्हाका पोट इतलें फूल जालें आतां आमी घरा वॉक करन येता कित्याक म्हळ्यार डायजेस्ट जायचें तितलें फूल जालां आमी म्हळ्यार मेन डिशी मेन पोसी आमी चड खावना कित्याक म्हळ्यार जावना रोलें नापडू ना हांवें एटलीस्ट इल्लें मिनी केलें आमी जेवनचें इल्लेशें हांव दिसता मोटें सकटें म्हणून पुरो हें कितलें खाता म्हण हांव चड जेविना हांव जेवनचें इल्लें बट हांव बाय बर्थ मोटें आतां इल्लें म्हजें वेट चडल्या बट चब्बी तशें सो जालें एनिवर्सरी 5 years कशी गेली म्हणना आयसो धाकटो व्हिडिओ हांगा एंड करता व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आणि कमिंग व्हिडिओज पळोवंक मिस करनाकात सो थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग सी यू ऑल इन माय नेक्स्ट व्लॉग अंटील देन टेक केअर बाय बाय स्टे सेफ अँड स्टे हॅपी